नमस्कार, प्राइम टीवीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्यांक श्रद्धाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आजच्यो मुखेल खबरो. मनशाच्या काळजाची आस भागोवंक देव मनशाच्या रुपान येता म्हणटा आर्च बिशप फिलिप नेरी. आजोशी मांडोळ मानशेच्या पावणेंत सरकारी अधिकाऱ्यांची भानगड, मांडोळ लोकांचे म्हणणे. नाताळाच्या दिसा होम स्वीट होम 2 दाखयतले 4 थिएटरांनी. कोंकणी फिल्मां गोंयच्या थिएटरांनी दाखयनात जाल्यार थिएटरांनी सिनेमा दाखोवप आडोवपाची प्रिन्स जॅकोबाची धमकी. आता खबरो विस्तारान. आमच्या जगात वेगवेगळे धर्म आसात, ते आपापले तरेन मनशाक वाट दाखोवंक सोदतात. मनशाच्या काळजाची आस भागोवंक देव मनशाच्या रुपान येता असो नातालांचो संदेश आर्च बिशप फिलिप नेरी फेराव हांणी सगळ्या भाविकांक दिलो. क्रिस्टियन्स ऑल ओवर द वर्ल्ड बिलीव दॅट द अनसीन गॉड टूक ह्युमन फॉर्म इन जीसस and was born as a frail babe at Bethlehem 2,000 years ago. And Christmas celebrates that great event every year. The feast of Christmas is a universal invitation to humankind, an invitation to fraternity and friendship, to unity and peace, and above all, to create a space for God in our life and in our society. जेजू क्रिस्ता कोणेच आलाशिरो दिवंक ना म्हणून गोरवांनी आनी मेंढरांनी ताका आपणा वारात घेतलो. जो मेरेन आमी देवाक दुसऱ्या मनशां भितर पळयनात ते मेरेन देव आमच्या काळजांत सुवात सोदीत भोंवतलो अशें आर्च बिशप फिलिप नेरी फेर्रांव हांणी सांगलें. Sadly, we find an increasing dose of intolerance holding sway in our lives. Not only people of different creeds and cultures, but even people of the same family drift away from each other because of this intolerance and unforgivingness. आम्ही एकमेकांक मदत करून आमच्या समाजात आम्ही नवा उजवाड हाडूया अशा आर्च बिशप फिलिप नेरी फेर्रांव आणि सगळ्यांक आशीर्वादाच्या रूपान सांगलें. Let there be more understanding, more mercy, more reconciliation and peace. When we live out these values in our everyday lives, we create a space for God in our life and we become the leaven of a new society where everyone is welcomed, respected and loved. May this Christmas see us more involved in the realization of this our God's dream. I take this opportunity to wish the people in Goa and everyone who listens to this message a joyful and grace-filled Christmas. Prima Khatir, video journalist Praveen Marathe, Panji. मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी गोंयांत धर्मा भितर जो एकवट आसा ताची तोखणाय केली. गोंयांत आपल्या धर्मा पुरतेच भावीक उत्सव मनयनात अशें न्हय, तर दुसऱ्याय धर्माच्या उत्सवात व्हडा उमेदीन वांटेकार जातात अशें मुख्यमंत्र्यान सगळ्या भाविकांक नातालांची परबी दितना सांगले. ख्रिश्चनांचो जरी हो सण असलो तरी मोठ्या संख्येन हिंदू भाव आणि मुसलमान भावूय भितर सामील जातात. गोंयचे जे वैशिष्ट्य आसा, कम्युनल हार्मनी, ती ताका लागून नजरेक येता. म्हाका म्हज्या मुख्यमंत्री म्हणून आणि गोंय सरकाराच्या वतीन, गोंयच्या सगळ्या जनतेच्या वतीन हांव सगळ्या क्रिस्तांव भाव भयणांक क्रिसमसाच्या शुभेच्छा दिता. जो गोंयांत गेले अनेक वर्षां एकचार आसा, तो एकचार ह्या निमतान आणि घट जावचो, घटमूट जावचो, सुदृढ जावचो आणि ह्या उत्सवातसून ह्या राज्यातले एकोपो
एकचार हो घट जावपाक आनी सुदृढ जावपाक मदत जावची. देव बरें करूं. हांव समेस्त गोंयकारांक नाताळाच्यो शुभेच्छा दितां, तश्योच नवे वर्साच्योय शुभेच्छा दितां आनी नवें वर्स सगळ्यांक भरभराटीचें आनी बरें वचूं. वी विश द पीपल ऑफ गोवा अ मॅरी क्रिसमस एन्ड अ हॅप्पी एन्ड प्रॉस्पेरस न्यू इयर. येता तें वर्स बरें गेलें पुरो आनी सगळ्यांची कामां शांती पावल्या पुरो आनी खुशाल बरीत नाताळां आवडटा. नातालांच्या परबेच्या तयारेंत आमी सगळीं गुल्ल आसात, पण एक ल्हान चली आपल्या नातालांक जीएमसीतल्या वॉर्ड क्रमांक 105 चार वण्टी भितर उपचार घेतले. ताचेच भशेन आनी कितलीशीच दुयेंती आपलो क्रिसमस हॉस्पिटलांत मनयतली. मालवणचे हेलन डिसोजाचेर रेमोचो पोत जॉनान गाडी मारल्या उपरांत ते जखमी जाल्ले. अजून ताचो उपचार चालू आसा. येस, यू सी वी गेट थाउजंड्स ऑफ पीपल कमिंग वॉकिंग. Sometimes they walk for 3-4 days to this basilica during the novena and feast of St. Francis Xavier. This young girl, Helen, walked for last 3 or 4 times she came walking for the novena and feast. You see, there's very lot of hardship, and she comes from a very, very poor family. And it was a sad thing that she met with an accident at Mapsa Giri, and she has no support. So we are trying to help her, especially during this Christmas time when it's a time when we help others. So we're trying to help her by, we opened an account. She has opened an account. I helped her to open an account in her name. And I appealed all to donate something or so that, you know, we can help towards her rehabilitation. I also take this opportunity to wish all our people a Merry Xmas and a Happy New Year, the coming year 2016. Helena Chanawan, Canara Bankit, Khate Ugadla. Prime, Sagar Lokakanin Makta, Tumi Kazatlian, Helena Cha accountant, Tumchu Koshin, ताच्या उपचारा खातीर पयशे घालचे. हेलन फ्रेडरिक डिसोजा ह्या नांवान 03210808064133 ह्या अकाउंटाचेर कॅनरा बँकेन तुम्ही पयशे घालूंक शकतात. हेलनाचे दोनूय पांय आनी तोंडाक भरपूर मार बसला, ते फुडले 6 महिने हातूणाचेर उरतले. द बँक इज कॅनरा बँक. And the account is the name of Helen Frederick D'Souza. The account number is 03211080641 63, and the IFC code CNRB000032. So you can, in case you want, you can donate on this account for that girl. Prima Khatir, video journalist Sunny Narvekar, Panji. दर वर्सा डिसेंबराच्या 3rd आठवड्यात तिसवाडी मामलेदार कार्यालय पावणी घडून हाडटात. तिसवाडी तालुक्यात 41 कुळांची संघटना आसात आनी 60 मानस आसात. प्रेस्तारा आजोशी मांडूळ आशिल्ल्या 2 मानशींची पावणी जाली. हे हाजना दोंगजोफळा हाजने, हे हाजनाक पळय, एक एग्जाम्पल म्हणल्यार एक 100 जाण पयले जर शेतकार आशिल्ले, जर तितून जे आतां 70 जाण मेले, उरले 30 जाण. हे 70 जाणांचे तो नांवार करपा वचत जाल्यार भुरगीं नांवार करपा वचत जाल्यार तो नांवार करपा दिना. हे 30 जाणांक येता मामलेदारा फुड्यांत बसता आनी ते कायदे करता. हे शेतां आनी कोणा दुसऱ्या नांवार करप ना म्हणून कोण कायदे करता. हे कोण, हे 30 जाण कोण कायदे हे आसा. 30 जाण 30 जाण तितून ना, थोडेच जाण तितून आसा. ते कोण कोण मानस व्हरतो तांकां कितें दिता, मामलेदारा फुड्यांत बसयता आनी ते कायदे करता. हितून फितुरी मामलेदारूय आसा आनी तोच फुडें सरोन ते मामलेदार आमी कितें करपा तें तेंच करता आनी तेंच सेटींग करता सगळें. ओके, आतां सद्या म्हणजे कोण म्हणजे कोण तो मानसीकार? वासुदेव. वासुदेव व्हडले खाजन पळय आसा न्हू, अफळा धोंगजा, तो आतां सगळे शेतकार पळय जाणटे पिंडे आसा तांकां 5,000-10,000 दिवन ते मामलेदार बीन सगळे तांणी घट केल्ले आसा. आनी तो आतां पावणे येयले म्हणटकीर शेतकारांक ते 5-5, 10-10 जाणटे आसा तांकां ते दिता आनी तो सगळे पावणे सगळे आपूण धाडटा भितर भितर करता. आनी हे खावटे आतां 5-6 वर्सां जाली खावटे. आतां ते तश्शे मारला, तशें सांडलें तेणे. 12 सुद्दां भितर येयले ते फाटल्या दिसांनी. आनी आतां कोण रोय काय ना, ते तश्शें आसा. फक्त ते आतां रोवंक मेळना. ती झाडां वाडल्यात. आ सगळीं झाडां वाडलेली आसा, इपडी वाडली आसा. आनी आतां पावणे सुद्दां जर कोणी हाडटलो न्हू, ओपन करिना जाल्यार ओपन पावणे ना. तेका जाय तसो कायदो, 1 लाख भरूं जाय कॅश, आख्खे 10 लाख कॅश भरूं जाय,
जाऊन 10-15 जाण शेतकार हाडूंक जाय तो पळय सांगता ते कायदे करचे पडटा. पयली पावणी कितक्यांक वयताली? पयलो 50 लाखांक 60 लाखांक सुद्दां केली ती पावणी, आनी आतां तो 10 लाखांक म्हणजे आनी कोणूच हाडून न्हू. पावणी 7 लाखांक गेल्या तो भितरले भितर तेचे तेच शेतकार हाडटा, तोच तांक घालता, तेजे कोणाक दुसऱ्याक डबींग भरून लायता आनी तेजे तोच हाडटा. सो दीस ऑक्शन्स आर कंडक्टेड एन्युअली बाय द मामलेदार ऑफ तिसवाडे तालुका इन द थर्ड वीक ऑफ डिसेंबर ऑफ एव्हरी इयर. इन तिसवाडे तालुका देर आर 41 टेनंट असोसिएशन अँड देर आर 60 स्विस गेट्स. दिस ऑक्शन इज ओनली इन रिस्पेक्ट ऑफ द स्विस गेट्स वेर देर एक्झिस्ट अ फिशिंग राईट्स. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार. होम स्वीट होम 2 25 डिसेंबराक 4 थिएटरांनी दाखयतले. हातूंत पणजे आनी मडगांवच्या आयनॉक्स थिएटरांचोय आसपाव आसा. 1 जानेवारी 2016 गोंयच्या हेर थिएटरांनी ह्या फिल्माचे चित्रीकरण जातले. आतां मुंबयन जरी तर मराठी फिल्मांक प्रायम टायम दिल्लो आसा, तांकां तांचे मान्य केला आनी तांकां मराठी फिल्मांक टायम दिला फिल्म दाखोवपाक. हेच भाशेन आमकां गोंयां कोंकणी फिल्मांक प्रायम टायम जाय आनी एक हॉल दिवपाकूच जाय, ना तर सगळीं हॉलां गोंयांत बंद करून उडयतले. आमकां दडवांचो तेंको नाका, पूण हो तरी तेंको जाय. आमची कला लोकां मेरेन पावोवपाक आमकां हॉलां जाय. आमकां जो मेन स्लॉट आसा, आमी जो मागता की एटलिस्ट एक स्लॉट तरी कोंकणी मुवी खातीर दिवचो, ते बेगीनच्या बेगीन अप्रूव करचो. आयज फक्त थिएटर गावना म्हणो, आयज कितलेशा गोंयकारांक गोंयच्यो कोंकणी मुवीज पळोवंक गावना. आयज सरान सांगले प्रमाणे आमची मुवी कोंकणी मुवी ना, चोय कुंपासार सारखे मुवी ऑस्कराक पावता. जायती कोंकणी मुवी ह्या फक्त दोन म्हयन्यांक येयल्ली आसा, जशें हांव तूं तूं, हांव एनिमी म्हणा, निर्मण म्हणा, बट तांकां थिएटरांत जागो न मेळ्ळ्या खातीर दुसऱ्या थिएटरांनी जी खरी म्हणजे मुवी अकॉमोडेबल ना तसल्या थिएटरांनी वचून लोकां पर्यंत व्हरची पडटा. सो रिक्वेस्ट आसा की जर कोंकणी इंडस्ट्री आयज जर फुडें व्हरतले, आयज आमी जर फावंडेशन ले करतले, लोकांक कोंकणी सिनेमा पर्यंत हाडटले, जाल्यार ही मुवीज प्रोपर थिएटरां पर्यंत पावपाची खूब गरज आसा. घडणूक स्थळावयले पुरावे नष्ट जायनासतना गुन्यांवाची चौकशी बेगीन जावची या हेतान फॉरेन्सीक वॅनीची स्थापना केल्या. उत्तर गोंयाक एक आनी दक्षिण गोंयाक एक फॉरेन्सीक वॅनीचे उक्तावण ब्रेस्तारा मुख्यमंत्र्यांच्या हस्तुकी पणजेत जाले. सरकाराच्या खर्चान फाटल्या वर्साच्या तुळनेत ह्या वर्सा एप्रील ते डिसेंबर मेरेन 43-44% इतली वाढ जाल्या, जाल्यार सरकाराची येणावळ ह्याच काळांत 15% वाढल्या, अशें मुख्यमंत्र्यान ह्या वॅनीचे उक्तावण जाल्या उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना सांगले. पयशांची गरज ही कायम आसता. गेल्या वर्सा 1 एप्रील ते डिसेंबर पर्यंत आनी अंदूचो 1 एप्रील डिसेंबर पर्यंत हेतून एक्सपेंडिचरांत वाड 43% जाल्या. इन्कमानूय वाड जाल्या, इन्कमांत ह्या काळांत वाड 15% जाल्या पोरच्या परस उणू.
बट एक्सपेंडिचर 44% जाल्लो आसा 43-44% इनक्रीज जाल्या पोरुच्या परस. त्यामुळे पैशांची गरज आसता न्ही. शेतकऱ्यांचे काम आमचे जोरान चालू आसा. रस्ते आमी वाडयतात, पुलां करतात, वायडन करतात, हॉस्पिटलां बांदतात, कला भवनां बांदतात, कॉलेजीस बांदतात. त्यामुळे खर्च वाडला. आज आज हे दोन फॉरेन्सीक लॅब जी आमची येवपाची आसा, तातूंत दोन डिस्ट्रिक्ट फॉरेन्सीक वेसल्स वेहिकल्स एड जाल्यात. देर आर 21 डिफरंट किट्स, म्हणजे क्रायम सिनाचेर किट. वेर्णाचो फॉरेन्सीक लॅब बांदिल्लो, ताचें कार्य अजून सुरू जावंक ना असो प्रस्न मुख्यमंत्र्यांक विचारतकच ताणें अशी जाप दिली. This is a part of that. This is a part of that. Is it? Yes, sir. Yes. Plus, sir, we are in the process of recruitment also. Yes, sir. Yes. We are just waiting for recruitment to be over. Yes. Saman aage, sara saman aage, we will be able to inaugurate it before March. Amka beginat begin korpache asa. This is a part of that. काम ना जाल्यार पैशे ना अशी सेजा कंपनीनी नोटीस मारल्या. त्या संदर्भात कामगार मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे. नव्या वर्साच्या सुरवातेक तांचे प्रश्न जाग्यार घालतले अशें मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी ही माहिती दिली. ट्रकवाल्यांचो, माईनवाल्यांचो, कामगारांचो असो कंबाईन गजल आसा. आय एम वर्किंग ओव्हर इट. सगळे बाजू, सगळे एस्पेक्ट्स विचार केल्यात. कालचो दीस हांवें माईन ओनर्सांक दिल्लो. ताणें एकीकडे बसून जास्तीत जास्त आमी कितें रेट दिवंक शकतात हें ताणें दिवचें आज तांकां ताणें हाडून दिवप आसा. मागीर ताच्या नंतर हांव ट्रकवाल्यां कडेन बसतलो. म्हजें मत, म्हजें ओपिनियन हांव डायरेक्टराक घेतलो, बरोबर सेक्रेटरीक घेतलो, डायरेक्टर ट्रान्सपोर्ट हांचें ओपिनियन ताचेर घेतलें वतलें. सेजाचे कामगार लोक आयिल्ले, नो वर्क नो पे नोटीस मारल्या म्हणून हांवें म्हटलें मातशें कूल डावन. हो शेवटचो आठवडो आसा, क्रिसमस सिजन आसा, ट्युरिस्ट मोठ्या प्रमाणार येतात, त्यामुळे पुलीस यंत्रणा वगैरे ही हांगा इनवॉल्ड आसा. तातूंत तुमी आनी खोफजांव करूं नाका. मातशें जस्ट होल्ड ऑन फॉर अ वीक ऑर सो. लेट द बाय द बिगिनींग ऑफ न्यू इयर वी शूड बी इन अ पोजिशन टू वी शूड बी इन अ पोजिशन टू पूट द थिंग्स इन ऑर्डर. प्रायमा खातीर पणजेच्यान व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रवीण मराठे. ब्रेस्तारा कॉमेडी फटाकाच्या निमण्या चाचणीचे उक्तावण अभिनेते जॉन डिसल्वान केले. गोयात प्रायम चॅनलान पहिलो कॉमेडी रियलिटी शो सुरू केल्ले खातीर कोकणी कॉमेडीचो बादशाह जॉन डिसल्वान प्रायमाची तोखणाय केली. कलाकारांनी कॉमेडीच्या कलेत प्राविण्य मिळून ती उंचायेर व्हरची असो संदेश जॉन डिसल्वान तरणाट्यांक दिला. पहिले सुवातेर प्रायम टीव्ही हांकां हांव पोरवीं दितां, कित्याक दुसऱ्या चॅनलांचेर असले रियलिटी कॉमेडी शो टॅलिकास्ट जाताले, पूण आमच्या गोंयांत खंयच्याच चॅनलाचेर असले जावंक नात. सो म्हणटोच हो एक पयलेच पावट कॉमेडी रियलिटी शो आमच्या गोंयच्या चॅनलांतल्यान लोकांक पळोवंक मेळटलो. सो ह्या खातीर हांव प्रायम टीव्हीक उनवणीत पोरवीं दितां. आनीक जे हांगा परफॉर्म करतले नाटकांतले जावं तियात्रांतले, तांचोय टॅलंट, तांचीय कॉमेडी आख्ख्या गोंयभर लोकांक जावं मँगलोर पुणाक जशें सरान सांगलां तितल्याय जाग्यांनी पळोवंक मेळटलें. सो हे चॅनला वेल्यान जे लोकां म्हऱ्यान पावंक ना तांकां एक संदी मेळटली, लोकां म्हऱ्यान आपली कॉमेडी, आपली कुडींतली कला टॅलंट लोकां म्हऱ्यान पावोवपाक. आनी खरेंच हें एक बरें पावल. हांव पासून जायते पावट चिंतालो की दुसऱ्या चॅनलांचेर पळयल्यार कॉमेडी शो जातात, आमच्या गोंयानूय एक जावंक जाय आसलो. म्हणटच आयज हें सोंपण साकार जाता. हे खातीर हांव प्रायम टीव्हीक आनीक एक पावट उणवणीत पोरवीं दितां, आनीक ह्या रियलिटी कॉमेडी शोवाक तांकां भरपूर यास हांव येता. देव बरें करूं. ह्या उक्तावण सुवाळ्याक कॉमेडी फटाकाचे परिक्षक
तियात्रिस्ट निर्माते आनी दिग्दर्शक प्रिंस जॅकॉब कोंकणी लेखक आनी अभिनेते राजय पवार वास्तुसंग्रहालयाची संचालक राधा भावे प्रायम चॅनलाचे वेवस्थापकी संचालक प्रदीप पालयेकार प्रायमाचे संचालक संदीप केरकार प्रायमाचे संपादक डॉ फ्रेडी फेर्नांडीस तशेंच सुत्रसंचालक गोंयचे फामाद अभिनेते राजदीप नायक हे मानेस्त हाजीर आसले. हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा दोतोर सांगता आमकां कॉमेडीचो करून फार हांसोवपाक तुमकां घेवन आयल्या प्रायम आमचो कॉमेडी फटाका कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका. ब्युरो रिपोर्ट प्राइम. आयच्यो खबरो सोपोवच्या पयली परतून एक फावट नदर मारूया आयच्या मुखेल खबरांचेर. मनशाच्या काळजाची आस भागोवंक देव मनशाच्या रुपान येता म्हणटा आर्च बिशप फिलिप नेरी. आजोशी मांडोळ मानशेच्या पावणेंत सरकारी अधिकाऱ्यांची भानगड मांडोळ लोकांचे म्हणणे. नाताळाच्या दिसा होम स्वीट होम टू दाखयतले 4 थिएटरांनी. कोंकणी फिल्मां गोंयच्या थिएटरांनी दाखयनात जाल्यार थिएटरांनी सिनेमा दाखोवप आडोवपाची प्रिन्स जॅकॉबाची धमकी. इतल्यान हाच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आणि सुचोवण्यो आमके ईमेल करात newsprimegova@gmail.com वा व्हॉट्सअप करात 9 6 3 4 9 6 9 2 4 4 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्राईम.